कशी आसात तर आयज आमी फोंडें येयल्ले आसा बालाजी टेम्पलान वचपाक। कुंकळ्या बालाजी टेम्पल आसा थंय वचपाक येयले आयज आमी। तर कुंकळ्या म्हणटे हांगा फोंड्या आनी आमगेर एक केपें तालुक्यान आसा कुंकळ्ळी, अशी ही दोन आसात, कुंकळ्या आनी कुंकळ्ळी। सो आयज आमी बालाजी टेम्पला वयतली। आमी लास्ट 2014 गेल्ली, मागीर आमी गेलीच ना। वयतली वयतली अशें म्हणल्यार आमकां टायमूच मेळना, म्हणजे अशें योग येयलोच ना वचपाक। सो आयज म्हणलें चली या थंय वचपाक पयलीं आतां आमी म्हणलें आमगेले हांगा माड्डोळा महाळशेक पांय पडपाचें आनी मागीर आमी थंय वयतली, अशें करून चिंतलें आमी आयज येवपाक। तर आतां आमी पळय हांगा माड्डोळा येयल्ले आसा, तो आमचो कुळदेव। पयलीं आमी हांगसर देवा पांय पडटलीं आनी मागीर बालाजी टेम्पलान वयतलीं कुंकळ्या। सो आतां आमी पयलीं देवळान वयता, देवीचें दर्शन घेतात आनी मागीर वयतलीं। भितर देवाक सगळें कितें फुलां फाती कितें नाल्ल अगरबत्ती सगळें भोंवटी आसा, हे सगळें मेळटा हांगा, केळीं सगळें मेळटा, कापडां पळय। हो आमगेलो संतोषबाई पळोवंक शकता, तो पळय कळस, तो भांगराचो पळय कळस पळय 21 माळेची पळय दिवली, तेका तेल 8 डबे लागता। सो तुमी पळोवंक शकतात। 21 सारके 21 माळे पळय दिवली पळय। पयलीं जाणटेल्यांनी सांगलेलें की पयलीं सातेरी देवीचें दर्शन घेवन मागीर म्हाळशे देवीचें दर्शन घेवपाक जाय म्हणून। सो आतां आमी दर्शन घेवन येयलीं, आतां म्हाळशे देवळान वयता देवीचें दर्शन घेवपाक। साहित्य भंडार हांगा सगळें मेळटा आनी तेका तेकोनी बरें टॉयलेट बी आसा। ते सायडीच्यान कॅन्टीन आसा, थंय जेवण बी मेळटा, च्या सांजची च्या दनपारचें जेवण 2 पर्यंत आसता। च्या मेळटा आनी दनपारां जेवण आनी सांजेच्या जेवणा टायमींग 2 पर्यंत आसता। आनी हांगा केन्ना मागीर देवस्थानाचे बीन हांगा आसता तेन्ना फ्री आसता। आनी उत्सवाक जावं कसले फंक्शन व्हडलें हें आसता पळय जात्रा बीन तेन्ना पळय हांगसरल्यान वचपाचें पळय ह्या रोडान थंय व्हडलें हॉल आसा, थंय जेवण बी आसता। सो हांवें फर्स्ट व्हिडिओ सगळें दाखयल्लें आसा, ते तुमी पळयात व्हिडिओ, फर्स्ट व्हिडिओ मागीर पळयात। हॉला सायडीन व्हडली पार्किंग आसा, ती सायड व्हडलें हॉल आसा थंय। आमी पळय देवळा कडेन पावली, हांगा बालाजी टेम्पल कुंकळ्या फोंड्या।
प्रसाद आसा. पळोवंक शकता वैकुंठ एकादशीक द्वार हो ओपन जाता, म्हणजे हें दार ओपन जाता वैकुंठ एकादशीक. तर हांगा वैकुंठ एकादशी तर आयज आमी बरी दिसा पावल्ली आसा. तर आयज निर्जला एकादशी. सो आयज आमी दर्शन बी बरें घेतलें हांगा सारकें आनी बरें हेका पावले आमी. हांगा अमृत समार्दना हांगा जालें उत्सव हो. बालाजी हांगा स्पेशल सारको आम खावपा येता हांगा, त्या खातीर ताका अमृत समार्दना म्हणटा. असा एक फावटी तिरुपती बालाजी देव हांगा अमृत समार्दना ह्या उत्सवाक येता. सो खूब लोक येता हांगा, सामके हजारांनी लोक येता सामके. आनी आम घेवन येता, आम म्हणल्यार मँगो. वर्साच्या 9 जुना जालो आनी तशेंच लोक सारके हांगा सामके भक्ती 2000 सुमार लोक जाले हांगा सारके. आणि आता देवळाच्या सायडीन महागणपती आसा आणि श्री पद्मावती देवाचें हें आसा. दर्शन बी जालें. आतां आमी महालक्ष्मी बांदोड्या वयता. अशें म्हण आसा की बालाजीचें दर्शन केलें म्हणटकीर महालक्ष्मी वचपा जाय अशें म्हणटात. अशें म्हणून आतां आमी महालक्ष्मी वयता. बरोबर पावलें महालक्ष्मी. आतां दर्शन घेवपा भितर वयता. तर आता आमगेलें दर्शन जालें. तर आतां आमी च्या एक घेता. बरो पावस सगळो काळोख करून आसा सारको. आतां एक कॅन्टीन आसा थंय, देवळाचेंच कॅन्टीन. तर आतां आमी च्या पितली. हांव सांगपा विसरलें, बालाजी टेंपलान थंय नवरात्रांकूय बी उत्सव जाता. कॅन्टीनान वयता. डोसा ऑर्डर केल्या, भाजी पाव, गरम उदक बी जाय आमगे फक्त धाडून दिता बरें हाडून. तर आता हो पावस चालू जाल्लो आसा. आमी आतां नागेशी वयतात. भरपूर पावस झडपा लागला. सद्या बी आमी गाडयेन बसले. मातसो पावस कमी जातकीर मागीर आमी वयतली. दर्शन जालें आतां मागीशी म्हजो आईचो देव कुलदेव. तर आमगे दर्शन जालें. आतां आमी वचपाक वयता. आयज निर्जला एकादशी. सो आयज सगळे देवळांनी आमचें बरें दर्शन जाल्लें आसा. तर आतां आमी वयता.
तर हे पळय हांगसर कॅन्टीन आसा देवस्थानाचें लागींशी. तर आम्ही सकाळी 11:30 भायर सरलेली आनी आतां पळय 8 जाली. आतां पळय साईबाबा दर्शन जाल्लें आसा. तर आतां आमी वयतात. दनपार सारकी कडक वत आशिल्लें आनी आतां सांजचो पावस झडलो आनी आतां आमी वचपाक वयता. तर मेळ्या नेक्स्ट व्हिडियो. बाय.